मायकल डेसा हाका कोणें तरी एकल्यान तेचे तकलेर रोड मारलो आनी ताका भरपूर हांगा तकलेक मार लागलेलो आसा आनी ते दिसा ताबडतोब हांवें PIक फोन केलो आनी PIक सांगलें जाता तितले भितर हेजेर एक्शन जावपाक जाय आनी तें एक्शन जेन्ना ताका मारलो तो मनीस धांवलो म्हणटच म्हाका रस्ता पुलिशेन आमी जेन्ना सांगलें PIक सांगलें तेणें ताबडतोब आयज ताका धरून ऑलरेडी अरेस्ट केल्लो आसा। हो इन्सिडेंट कित्याक जालो हें आमकां इन्क्वायरी करपाची गरज आसा आनी सारकें हाचेर एक्शन जावपाक जाय। हांवें PIक ऑलरेडी आतां इंस्ट्रक्शन दिलां, PSIकूय आतां इंस्ट्रक्शन दिलां, जाता तितले बेगीन हाका हाचेर एक्शन जावपाक जाय। He has really done a very good job. It was a blind case. एक मनीस एक मायग्रंट थिंगा रस्त्या सायडीन रावन आमची पांचाचेर मारून तकली फोडून हाफ मर्डर करून धांवता आनी वी डोंट हॅव एनी क्लू ऑफ दॅट। ह्या दिसा न्हू आमी 12 देखून येयली रावली। त्या दिसा असल्ट जाला रातची 12 MLAनूय बीन आमकां सांगलें आपूण येता म्हणलें सर तूं आनी नाका आम चोयताय सपोज तूं गरज पडलें जाल्यार आमी आपयताय म्हूण। सो आमी 12 देखून रावली एंड आमी पुलिसांक एकूच सांगलें आमकां जोरी तर हो मनीस मेळना हांव आख्खे कुठारकारां एकठांय कोतोलें। बट आय रियली एप्रिशिएट आमच्या वेर्ना पुलीस टिमीक बिकॉज इमिजिएटली विदीन 2 दिसां भितर ही ब्लायंड केस तेमी सॉल्व केली आनी आयज हो मिस्टर कृष्णा यादव म्हणटाय तो भितर जेलींत आहा। मुगेली एकूच मेसेज ह्या मायग्रंट्सांक तुमी आमगेल्या गांवां येयल्याय बरे भाशेन काम कराय आनी वसाय। तुम्ही जर तर हे भाशेन आयज तुमी पंचाक असॉल्ट कोताय हाल्यार आमचे लेमॅन आमकां कित सेक्युरिटी आहा। कुठ्ठाळेचे आमदार सर आतोनवास तुम्ही आज वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर येवपा फाटलो उद्देश कितें? उद्देश म्हणल्यार कितें जालें 3 तारखेर मार्चाचे 3 तारखेर सांजचे टायमार असल्या टायमार एक इन्सिडेंट जालो आनी आमचो गांवचो भाव विलेज पंचायत करताली मायकल डेसा हाका कोणें तरी एकल्यान तेचे तकलेर रोड मारलो आनी ताका भरपूर हांगा तकलेक मार लागलेलो आसा आनी ते दिसा ताबडतोब हांवें PIक फोन केलो आनी PIक सांगलें जाता तितले भितर हेजेर एक्शन जावपाक जाय आनी तें एक्शन जेन्ना ताका मारलो तो मनीस धांवलो म्हणटच म्हाका रस्ता पुलिशेन आमी जेन्ना सांगलें PIक सांगलें तेणें ताबडतोब आयज ताका धरून ऑलरेडी अरेस्ट केल्लो आसा। हो इन्सिडेंट कित्याक जालो हें आमकां इन्क्वायरी करपाची गरज आसा आनी सारकें हाचेर एक्शन जावपाक जाय। हांवें PIक ऑलरेडी आतां इंस्ट्रक्शन दिलां, PSIकूय आतां इंस्ट्रक्शन दिलां, जाता तितले बेगीन हाका हाचेर एक्शन जावपाक जाय। आनी म्हाका हांव आनी चड करून PIक तशेंच स्टाफाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा ताबडतोब ताका धरून हाडून आयज ताका अरेस्ट केल्लो आसा आनी असल्यो जे करताली इन्सिडेंट जावपाक जायना कितें असले तर इन्सिडेंट जाले जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे हांगासर आमकां भरपूर प्रॉब्लम जातलो आनी हाचेर एक्शन जालें जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे कितें हें जें कितें गांवांत जाता हें इतलें जावपाक पावपाचें ना आनी तें ताबडतोब हांवें PIक सांगलेलो आसा हाचेर एक्शन जावपाक जाय। हे जे पळय मायग्रंट्स जे पळय सद्या गोंयांत जी संख्या वाडल्या आनी जो आतां इन्सिडेंट लायव्ह इन्सिडेंट म्हणजे एक पंचाचेर जेन्ना इतलो सिरियसली आनी मर्डरफुली जो एक्ट जाता त्या बद्दल लॉ आनी सिट्युएशन जे पळय आसा तें खरेंच इफेक्टिवली चलता काय तें बरे भशेन आनी स्ट्रॉंगली चलपाक जाय अशें तुमकां दिसता? वॉट मेसेज वूड लायक टू गिव? कितें आसता म्हाका हाचेर स्ट्रीक एक्शन जावपाक जाय। जो कोण इन्सिडेंट करता ताका बेश्टो असो सोडपाचो न्हू, ताचेर एक्शन जावपाक जाय आनी जे मेरेन एक्शन जायना ते मेरेन आमी ताका वोगी रावपाना। कित्याक असले इन्सिडेंट जावपाक जायना। आयज फाल्यां तो करतलो फाल्यां दुसरोय करतलो ही एडवांटेज आमी दिवपाक शकनाय। कळ्ळें तुका? एवरी टायम आमी वोगी रावपाकूय शकनाय। ताका लागून हांवें स्ट्रिक्टली हेका PIक सांगलेलें आसा जाता तेजे बेगीन तुमी ताचेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून। सरपंच, एज अ सरपंच ऑफ विलेज पंचायत ऑफ कोर्तालीम तुका दिसता की हें कितें जालां आनी कितें घडलां तुज्या मेंबराच्या बाबतींत तें योग्य अशें? ना, एक्चुली तें सारकें न्ही। सो हें असॉल्ट जालें तें खूब हें जें आसा वायलंस हें। सो एज अ पंच मेंबर तो जस्ट विचारपाक गेल्लो थंय म्हणल्यार तांकां रिक्वेस्ट केल्लो तेणें की थंय बसूं नाका म्हणून पिवपाक। सो तें विचारले बरोबर तेणी तेजेर अटॅक केलें। सो म्हाका दिसना हें तेंचें डिसिजन सारकें आशिल्लें अशें म्हणून। सो तेणी अशें करपाचें न्ही आशिल्लें। सो सेकेंडली आमी ऑलरेडी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा
की हे जे गाडी बी आसा पळय ते ऑलरेडी थंयच्यान काडपाचे अशें म्हणून. So according to the panchayat record, those gadias are whatever are there, are they legally installed there or it is illegally installed there? तेजीच आतां इन्क्वायरी जातली. आमी ऑलरेडी आतां एक इन्स्पेक्शन करपाचें हें केल्लें आसा. सो अकॉर्डिंगली आमी इन्स्पेक्शन करून तें फायंड आउट करतले आनी तेजेर एक्शन घेतली. इलिगल आसा जाल्यार ते काडून तुमी उडोवपाचें डिसिजन घेतलें सो दॅट असल्या प्रकारचे प्रकार परत मुखार हेचे मुखार जावचे ना. जावपा जायना अशें. ओके. बाब मायकल डिसा, यू आर द पर्सन हू गॉट इंजर्ड सिरियसली आनी तुजेर जो प्रहार जाला एज अ लोकल पंच म्हणून तुका कितें दिसलें जेणे करून तूं थंय गेलो आनी तांकां तुवें विचारलें की बाबा तुमी हांगा पिवपा बसनाका म्हणून? वॉट इज द फॅक्ट एक्झॅक्ट फॅक्ट म्हळ्यार कितें ते जायते पावटी थिंगा लोक म्हणटा पंच आसा थिंगा पितात, कोण पंच एक्शन घेयना, पंचायत एक्शन घेयना. सो तेन्ना नापास जातालो जायत जाण सगळे थिंगा बसून पिताले. सो हांवें ताका म्हणलें बाबा थिंगा पयलीं ताका वसात म्हणून सांगलें. हय वचून सांगलें ताणें फाडलें म्हजें कितें पायप तेचें मारलें. सो म्हाका ब्लिडींग येवपा जालें. हय सो हांव कितें म्हणटा तुमी थिंगा पिवपाना आनी हांव पुलिसांकूय मागता आनी ते केस बेगीन तो धांवलो मारून गेलो. पूण पुलिसांनी 2 दिसां भितर ती केस सॉल्व करून काडली आनी ताका 21 साल ताका 2 हाडलो. सो हांव पुलिसांकूय मागता की थिंगा पेट्रोलिंग करचें कितें आयज आनी म्हाका जाल्यार फाल्यां आनी कोण जावपाक शकता. सो थिंगा पेट्रोलिंग करचें आनी थिंगा ते गाडी आसात तें आमकां काडपाक सरपंचाक सांगलें ते गाडी आमकां काडचे. सो ती गाडी आसल्यार ते थिंगा पिवपाक बसतले. ते गाडे काडले जाल्यार आमी सगळे ते क्लियर जातले. सो हे जे पळय भायले नॉन गोवन्स कोणेवर जे मायग्रंट जे पळय हांगा सेटल जाल्ले आसा ऑर दे आर स्टेईंग इन अ रेंटेड हावजीस वेर एवर ते आर सपोज टू बिहेव प्रॉपरली इन बरे भशेन तेणी रावपाचें, आपलें जिवन जगपाचें, जोडपाचें, कितें करपाक वचपाचें. पण तेणी जर असो कायदो जर आपल्या हातीन घेवन जर ते आपले लोकल्साचेर जर अशें एटॅक आनी दॅट टू ऑल्सो रेप्रेझेंटेटीव, पब्लीक रेप्रेझेंटेटीव एज अ पंच, पंचाच्या सारक्या मनशाचेर जर असो अटॅक जावपाक लागलो जाल्यार सामान्य मनीस, तेचेर अटॅक जावपाक शकता. सामान्य कॉमन मॅन आसा तेजी कितें अवस्था? तेचेर जावपाक शकता. पंचायत मारलो फाल्यां आनी कोण सांगतालो तुमी वच म्हणल्यार तेकाय मारूंक शकता आनी मोव जावपाक शकता. हांव म्हणटा कितें कोण ते भायले आहाय तेणें आपल्याक रावचें, बरे भाशेन रावचें आनी गोंयांत तुमी एक्सप्लेन करचें न्ही, दुसऱ्याचेर अटॅक करचें न्ही. Yes. Madam, as a ex-Sarpanch of Kordalim Panchayat and present Panch of the Kordalim Panchayat, what message you would like to give on this incident? See, first of all, before giving the message, म्हाका आख्ख्या गोंयकारांकू इन्सिडंट जालो तो एक्सप्लेन करपा जायो. यू नो ते दिसा मंडे तो कार्निवाला फ्लोट आसलो वास्को आनी जेन्ना हो आमचो भाव कोणागे फंक्शनासून वयतालो ही रोड सायड तो हे सगळे मायग्रंट्स आहाय ते बसून थिंगा सोर पिताय तो तेणें चोयलो आनी बींग अ पंच सगळ्यांची बोटां पंचाचेर आसता, पंच कित कोताय, पंच कित कोताय. सो आमचे नो डावट पेट्रोलिंग चालू आसता बट ते 9 o'clock टायमाचेर तुगेले हायवे सायडीन पिताय म्हूण तो थांबोवन फकत तो विचारूंक गेलोले कामाक तेजेर काडून ए रोड काडून मारून तकली फोडटाय आनी रोगदां आवताय विच इज हाफ अ क्रायम. आनी हे मायग्रंट्स तो मनीस जावन आसा मिस्टर कृष्णा यादव म्हणटाय तो नेटिव्ह फ्रॉम वाराणसी UP आनी रावता पिडणी नागवा. ओके. पिडणी नागवासून हो कुट्टाड येता आनी कुट्टाड आमगे पंचाचेर असॉल्ट करता आनी आयज जेन्ना आमकां कळ्ळें तो हूंय कोणा बरें काम करता कोण चंद्रू भिंगी म्हणलो, चंद्रशेखर भिंगी म्हण सांकवाडेचो आनी तोय बीन आसलो आतां येयलो हिंग पुलीस स्टेशनार. म्हणजे एकूच आय फर्स्ट ऑफ ऑल आय रियली एप्रिशिएट आमच्या वेर्ना पुलीस स्टेशनाक. सी जे दिसा इन्सिडंट जालो आनी म्हाका कोण तरी थिंगसून फोन केलो तुमची पंचा माल म्हूण इमिजिएटली आय कॉल्ड आर MLA. Yes. MLA was busy with some function. I really appreciate our MLA function सोडून तो इमिजिएटली आम पावचनी पयलो डॉक्टर सिंग पावलो. तेणें इमिजिएटली पुलिसां कडेन कॉर्डिनेट केलें, PIयाकूय कॉर्डिनेट केलें. आय रियली थँक आर PI मिस्टर नेल्सन कुलासो. अंडर हीज गायडन्स आमचो यंग PSI महेश बोमकर म्हणलो ही हॅज रियली डन अ व्हेरी गुड जॉब. इट वॉज अ ब्लायंड केस. एक मनीस एक मायग्रंट थिंगा रस्त्या सायडीन रावन आमची पंचाचेर मारून तकली फोडून हाफ मर्डर करून धांवता आनी वी डोंट हॅव एनी क्लू ऑफ दॅट. हेणे आपणागेले जे टीम लायक फॉर एग्जाम्पल आमचो हेड कॉन्स्टेबल विदेश नायक, हेड कॉन्स्टेबल सुदेश देसाय, पुलीस कॉन्स्टेबल सतीश लकांडे आनी अरविंद पुलीस कॉन्स्टेबल अरविंद हे आपणागेले टिमी घेवन तेणें ताबडतोब इमिजिएटली सी त्या दिसा न्हू आमी 12 देखून येयलीं रावलीं
जे दिसा असल्ट जाला रातची 12 MLAनूय बीन आमकां सांगलें आपूण येता म्हणलें सर तूं आनी येनाका आम चोयताय सपोज तूं गरज पडले जाल्यार आमी आपयताय म्हूण. सो आमी 12 देखून रावली एंड आमी पुलिसांक एकूच सांगलें आमकां जोरी तर हो मनीस मेळना हांव आख्खे कुठारकारां एकठांय कोतोलें. बट आय रियली एप्रिशिएट आमच्या वेर्ना पुलीस टिमीक बिकॉज इमिजिएटली विदीन 2 दिसां भितर ही ब्लायंड केस तेमी सॉल्व केली आनी आयज हो मिस्टर कृष्णा यादव म्हणटाय तो भितर जेलींत आहा. मुगेली एकूच मेसेज ह्या मायग्रंट्सांक तुमी आमगेल्या गांवां येयल्याय बोर भाशेन काम कोराय आनी वसाय. तुम्ही जर तर हे भाशेन आयज तुम्ही पंचाक असॉल्ट कोताय हाल्यार आमचे लेमॅन आमकां कित सेक्युरिटी आहा. अ स्ट्रॉंग मेसेज टू द गव्हर्मेंट प्लीज टेक एक्शन. No doubt, police are under a Home Minister who is the CM. Give strict messages to your all the police under your this saying, "Amka so तर गोंयकारांक security ना, then what is this? गोंयकार local सोडून पंचाक security दायचोय. जाल्यार आमकां आनी कितें आमकां बायल मनीस पंच जावन बायल मनीस सरपंच जावन आनी आमकां केसो सेक्युरिटी हा ह्या मायग्रंट्सां बरेक. So it is my strong message to all these migrants. Or culprit Krishna Yadav from Varanasi UP जो रावता पिडणी नागवा येणे जे असॉल्ट केला तेका 2 दिसां भितर पुलिसान भितर गायला. सो पुलिसूय बीन लायटली घेयनाय. एंड हांव मागता आमच्या CMा कडेन प्लीज सेंड स्ट्रिक्ट मेसेजीस टू ऑल द पुलीस स्टेशन्स. हे भाशेन जर तर असॉल्ट जाले जाल्यार ओगोत येवपाना लोकांगेले हिंगा रायट्स जावपाक. सो प्लीज तुम्ही हांव मागता एंड आय रियली फायनली आय एप्रिशिएट आ पुलीस टीम वेर्ना पुलीस टीम जितल्यांनी हे आयज कल्प्रिटाक धरून हाडला. आय ऑल्सो थँक आ ऑनरेबल MLA फॉर कॉन्स्टंटली कोऑर्डिनेटिंग विथ द पुलीस.